4 आमकां एक मेसेज येयली फ्रॉम लिटल फ्लावर ऑफ जीसस हायस्कूल आनी विद्यानिकेतन सेंट जोसेफ बॉयज होम की कालांगुटान खूब सिगरेटी आनी गुटखा आहा आनी द स्टुडंट्स आर एडिक्टेड टू दॅट सो आनी सिन्स इट इज नॉट अलावड हे आतां इकपाक करपाक सो आमी कालच्यान रेड मारली कालूय आमी रेड मारल्यो आयजूय मारल्यो आनी आमकां हें आतां इतलें येयलां हेज्या की दाबल आसा भितर आहा आनी बॅगां भरलेलीं आसा सो आमी कितें केलें की गेले शॉपार पयले हें आहा म्हणून कित्याक हे कोण विकता हे सगळे भायले लोक लायक UP मागीर MP मागीर बिहार हे सगळे भुरगे येयल्या आनी हे सगळे विकतात आसा आनी जे कोण कर्नाटकाचे वा आसा तेणी ती शॉपां घेतल्या आनी हे हांगासर ते विकता सो आमी आतां फकत एक शॉप केलें फ्रॉम पुलीस स्टेशन अप टू सेंट एंड्री चॅपल फ्रॉम सेंट एंड्री चॅपल अप टू पंचायत हितून सगळें हें इतलें मेवलें आमकां आतां अवेरनेस केला तो आमी सो आयज हेच्या उपरांत आतां सेक्रेटरी बिकॉज सेक्रेटरी इज द रिस्पॉन्सिबल पर्सन टू रेड दीस प्लेसीस सो आय अकाउंटेड सेक्रेटरी आनी आमी इतले आमी इतलो माल मेवलो आमकां आतां एक विचित्र आनी एक गजाल आसा हो परफेक्ट रोल फॉर द परफेक्ट सोल म्हणून आतां हे पळय ह्यो बॉडी आहा आनी हे हितून कितें जाता तें तुमी जाणा कशें कितें तें सो I was surprised. Today is the first time I am looking at this type of a thing, where it is being sold, and students are falling prey to this type of activities for no fault of theirs, because the parents, I think, they are not aware of it. The principal were aware of it, so principal told us that this is happening, and I thank the principal of all the schools in Kalangut for bringing to our notice all these things which are happening in Kalangut. माझे नाव अर्जुन सोनूबेडे, सेक्रेटरी ऑफ विलेज पंचायत कलंगूट. आता सरपंचान सांगले त्या प्रमाणे की आमकां रितसर कॉल आयले फ्रॉम स्कूल. त्या प्रिंसिपलान कॉल करतगीर रोखडोच तेजो आमी कॉग्नायज घेतलो आनी सरपंच म्हणपाक लागलो की आमी सडन रेड घालया आनी अकॉर्डिंगली काल आमी रेड स्टार्ट केली. काल आमकां इतलेच जे सिगरेटी आसा जे गुटखा आसा ते मेळ्ळे. आमचे सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंटान जे आमकां हे सेक्रेटरीक पावर दिला की खंयच्याय वेळाचेर म्हणजे वॉकिंग आवर्स पंचायत सेक्रेटरी कॅन रेड विजीट एंड रेड द प्लेस वेअर दी गुटखा इज सोल्ड. सो आतां हांव पळयतालो की ह्या सिक्रेटीचेरूच ते बरयल्लें आसा की इट इज इंजुरियस टू हेल्थ जालेंच पण एक ही जी हॉरिबल अशी पिक्चर आसा हेचेर तरी सुद्दां आमची जी आमचे जे भुरगे आसात हेचे आहारी वचून आपलें जे जीवन आसा ते खंय तरी काबार करतात आनी हेका आमी सगळ्या पेरंट्साची ही जबाबदारी आसा की आमी एक दोनदा रीड मारतले पण आपले जे भुरगे आसा ते इस्कॉला वतगीर ते कितें करता हेचेर लक्ष दवरपाची अत्यंत गरज आसा. कारण सगळे टायम पंचायत सगळे डिसिजन घेता अशें ना की आपल्या भुरग्या कडेन लक्ष दवरप हेंय तितलें गरजेचें. आपले भुरगे वायट व्यसनाच्या स्वाधीन जाता काय ना हांव सगळ्या ह्या एक पंचायत सेक्रेटरी ह्या नात्यान सगळ्या पेरंट्सां कडेन एक अपील उलो मारता की प्रत्येक पेरंट्सान आपले भुरगे तशें करता अशें कोणाकय सांगलें जाल्यार पेरंट्साक रोखडाक राग येता. कोणीय जर सांगलें तुजे भुरगे सिगरेट मारता किंवा अनवॉन्टेड एक्टिविटी भितर इनवॉल्व आसा तेन्ना तरी त्या स्टुडंटाचेर किंवा त्या भुरग्याचेर लक्ष दवरचें जेणे करून त्या भुरग्याचो जो फुडलो फुडार आसा फ्युचर आसा तो खंय तरी वाचपाक शकता साल्वार जावपाक शकता. नाजाल्यार ते ह्या गुटख्याच्या स्वाधीन एडिक्ट जातले किंवा ड्रग्साच्या एडिक्ट जातले आनीक त्याचें लायफ जें आसा जी येणारी पिढी आहा त्या पिढीक ते एग्जाम्पल जावन वयतले की आमी हे गुटखाच्या किंवा सिगरेट जे प्रॉडक्ट आसा टबॅको हेंच्या जर स्वाधीन गेले जाल्यार फुडें एक भंय उरतली. पेरंट्सान जर लक्ष दवरलें जाल्यार म्हाका दिसना आमकां ही रेड मारपाक पडटली म्हण म्हाका दिसना. सर्टन ज्यो प्रिकॉशन आसात ती घरा पासून सुरवात जावपाक जाय. जर ती घरा पासून सुरवात जाली जाल्यार
आमकांय काम करपाक सोंपें जातलें. आनीक हेका हांव मागता की जे विलेजर्स आसात ताणें कांय टायमान मागीर रोखडाच सरपंचाक फोन येता की ना ते म्हाजे मरे म्हाज्या सोयऱ्याचे किंवा हेज्याचे म्हणून. आनीक मागीर हांव कितें जाता की तुका म्हाजेच दिसलें, म्हाज्याच शॉपाचेर तुका रेड मारपाक हें जाली, बाकीच्या कोणाक अशें न. प्रत्येक विलेजर्सान हें लक्षांत दवरपाक जाय की पंचायत काम करता फक्त आपले ह्या कलंगूटच न्ही, आख्खी गोंयभराच्या आख्ख्या इंडियेचे जे भुरगे आसात तांकां साल्वार करपा खातीर हें एक बरें काम विलेजर्सा कडेन मागता की अशातले प्रकार जर जेन्ना घडटा, पंचायत रेड मारता तेन्ना इन्वॉल्वमेंट किंवा इंटरप्ट करपाचो प्रयत्न करचो न्ही. आमकां स्वतंत्रपणे करपाक दिवचें. सरपंच जे काम करतात, सरपंचान जो पावल मारला ह्या कलंगूट विलेजी खातीर ते ताका करपाक ताका सहकार करचे ही म्हाका ह्या कलंगूट भाग मेसेज दिवपाची एक इच्छा. ह्यो रेडी आतां सुरू जाल्या, ह्यो कंटिन्यू उरतल्यो काय कंटिन्यू एक उरतल्यो. एक दिसाचो शो ना, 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 कंटिन्यू उरतली. दुसऱ्याचा शो झाला न्हू. तर पंचायतीचे अभिनंदन, बरें काम केलां. तर एक सांगपाचें म्हणजे आयज हो गुटखा हें बरोच हेचो प्रचार आनी हें जाल्लो वता तेन्ना लोक हांगासर भायर भितर सरता आसतना खंय तरी हो गुटखा घेता, खंय तरी पीत आसता गुटखा खायत आसतना ते वाटेर खंय तरी थुकत आसतात आनी कितें करता म्हणजे खूब हें जाता. हेचेर तुमी कितें कारवाई करतले? जेन्ना जेन्ना आमकां अश्यो कंप्लेन आयल्यो हे आतांच हे कालच्यान स्टार्ट जाली अशी ना. जेन्ना कंप्लेन आयला तेन्ना आमी पंचायत रिएक्ट जाला. गेल्ले 3-4 म्हयन्या पयलीं आमी रेड मारलेली अशेंच. आनीक अशेंच म्हणजे इतले प्रमाणान न्ही पूण आमी खुबशे जप्त केल्ले, खुबसो माल जप्त, पूण आयज सामकोच चड मेळ्ळा. What are you going to do with this raided thing? Are you going to deposit it to the concerned department or are you going to dispose it? Yeah, we are according what are the norms, we will follow the norms and according to that we will dispose. आसा न्हू हेजेर बरयलेलें आसा तो की इट कॉजेस कॅन्सर म्हणून. आयज गोंया आनी कलंगूटान कॅन्सर वाडलेलो आसा. हांव म्हणना आमचे लोक खाता, पूण जे लोक हांगा येता भायले लोक येवन फ्लॅटाक येता रावता आनी मागीर ते क्लेम करता दॅट कॅन्सर. आनी कित्याक आमचे कडेन एक सबसिडी आसा, कोणाक कॅन्सर जाय जाल्यार आमी तांकां 25,000 दिता इमिजिएट रिलीफ म्हणून. पूण आतां अशें तर तोंडाक बा जाय जाल्यार हे फुडें आमी तांकां ते दिवचे ना. कित्याक ते हेजेर बरयलेलें आसा सगळें. आनी इतले हांव इतलो शॉक जालो, इतले बरोवन पासून हे लोक खाता. थोडे खाता चुनो, थोडे खाता पान आनी चुनो. सो हांव म्हणटा कित्याक तुमी खाता हे? सो हे पळय हे गोवा म्हणून काडले आमी. हे गोंयचें नांव आमी सारकें बदनाम करून उडयलां, सारकें बदनाम करून उडयलां. सो हेजेर हे डिपार्टमेंटान लायक पोल्युशन बोर्ड, सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी हेजेर लक्ष घालपाचें. बाबा हे कितें चलता तें, और हांकां बॅन करपाचो. दे शूड ब्रिंग अ बिल इन दीस असेंब्ली अँड स्टॉप ऑल दीस नॉनसेन्स वीच आर कमिंग टू गोवा. सो ते बसत ना जाल्यार आमचे भुरगे पिड्यार जावन वयतले, आमचो लोक काबार जातलो आनी ही दुयेंसां वाडटच आसतली. कितें मॅक्झिमम फायन कितें आसतलो? कांयच ना. आमी आतां कितें केलां, आतां शोकॉज नोटीस दिला तांकां शॉपांक सगल्या. वाय वी शूड नॉट पुल द शटर्स डावन अँड सील द प्रमायसीस म्हणून. बिकॉज सी व्हडले कोण करता न्हू, हे गाडे धाकटी शॉपां हे सगळे करता वीच दे डोंट हॅव एनी परमिशन. सो आमी आतां कितें केलां, हे फुडले मिटिंगेन घालतले, ती शॉपाचें नांव घालतले, ती शॉपां आमी बंद करतले.